सर्व समाज बांधवांके मिगले नमस्कारों आम बालकृष्ण पै आलपी GSB कल्चर अँड ट्रेडिशन्स मळले मिगले चॅनलांतू आम तुमका स्वागत करता। एक 2-4 वर्ष पुढे कोविड मळले एक महामारी येतना जनपदांसगर भायर तेंच्या मस्त कष्ट आशिल्ले समयाचेरी आलपी सुगनसिल्ले जयप्रकाश आर कामत, अरुण भट आणि जयप्रकाश पैमाम तांगेले नेतृत्वाचेरी एक व्हॉट्सअप ग्रुप प्रारंभ केले। ताचे नाव GSB वर्च्युअल अंगडी म्हणलें। GSB वर्च्युअल अंगडी म्हणलें व्हॉट्सअप ग्रुपांतू आम्ही एक मेसेज घालारी आमकां जामकां जाल्यान कायरी आम्ही एक मेसेज घालारी ते तागेल घर कड़े आणू तांणी पावयताय। ते व्हॉट्सअप ग्रुप आत्ताय चंगरी दिन मुखार वता आमगेले सर्व समाज बांधवाले बिझनेस चंगरी दिन ते ग्रुप वटेन मुखार वतस। ते ग्रुपा नेतृत्वाचेरी गेल्ल्या वर्षा रुचिलयम 2024 म्हणले एक भक्ष्य मेळा तांणी चमकेलेले। आमगेले प्रधान जनताचे उद्देशीत म्हळ्यार आमगेले कोंकणी ट्रेडिशनल फूड पत्रोडो, हिट्टू, उंडी तशेंच मस्त ट्रेडिशनल फूड ताका प्रोत्साहन दिवंक म्हणलें एक उद्देशान तांणी ते कंडक्ट केले। चंगरी दिनच्या ते चमकीने हे वर्षा रुचिलयम 2025 हे वर्षा तांणी चमकेदायस एक व्हॉट्सअप ग्रुप ते येता एमचे आयतारा एप्रिल 27 संजोळे 3:30 टू रात्री 9:30 भितर हे फावटी एक अडिशनल कैरी लेगीन तातूंत भितर आसा आमगेले भक्ष्य विपणन मेळा नंतर मस्त कुठ प्रोग्राम्स तांणी ऑर्गनायज केल्ले आसा। कोंकणी फोक सॉंग्स तशी डॉक्युमेंटरी आणि फर्स्ट टाइम एक कोंकणी फिल्म अंत्यारंभ म्हणून एक कोंकणी फिल्म तांतू दाखयताय आसा। ये कोंकणी भक्ष्य मेळ्यांतू आमगेले सर्व समाज बांधवांनी गांवां आशिल्ले परगांवां आशिल्ले सर्व समाज बांधवांनी भाग घेवंका म्हणून विनीत जानू अभ्यर्थन करता। അൽപ്പാള ആലപ്പുഴ അനന്തനാരായണപുരം തിരുമല ക്ഷേത്രം തജ നവതവളാന്തു 113ാമത് നരസിംഹ ജയന്തി ആറാട്ട് മഹോത്സവത്ത തജ ബാഗുജാൻ गेल्या वर्षा चमकेल्या रुजिलेम या वर्षा चमकता रुजिलेम 2.0 आमगेले समूहात सिल्लाळकरांक तांगेले उत्पन्न जावो सर्विस जावो बाकी सिल्लाळकरां मुखारी प्रदर्शिപ്പിച്ച് करूक एक प्लॅटफॉर्म म्हणलें आम्ही प्लॅन केलेले। हे रुजिलेम म्हणले प्रोग्रामांतू एमचे आयतारा एप्रिल 27 संजे 3 वरसगून रात्री 10 वरां भितर चमकता म्हूण जाणयताय। आमगेल देवस्थाना बागुजान आशिल्ले नंदावनम ऑडिटोरियम भितर चमकुचे हे कार्यक्रमांतू विविध तरेचे स्टॉल आसा, फूड आसा, फूडान उरतिल्ले ड्रेस मटेरियल्स, हेअर एक्सेसरीज, इन्शुरन्स तशी विविध तरेचे स्टॉल्स आसा। त्यानंतर आमगेले तनद कोंकणी विभवन जान आशिल्ले पत्रोडो, इट्टू, अप्पो हे सगळे बाकी आൾക്കാരാंक परिचयപ്പെട്ട आमच्याक एक अवसर उरता। ताजे कुट्टांतू संजे 6 वरांनी आमगेल चेडवान कोंकणी लय संध्या म्हूण सांगून एक स्पेशल प्रोग्राम दवरले आसा। तांतू पंडे आൾക്കാർ आमकां म्हूण आयकून आशिल्ले चोलपाटुകൾ तशेंच चोलपाटुകൾ കോർത്തിണക്കിക്കൊണ്ടു आशिल्ले एक प्रोग्राम कोंकणी लय संध्या। ताजे उपरांत एक डॉक्युमेंटरी आसा वरू ई कुट्टरे അറിയാം। ताजे उपरांत एक कोंकणी फिल्म प्रदर्शनम अंत्यारंभू तवळे एप्रिल 27 ये रुजिलेम 2.0 म्हणून हे परिपाडीन सर्व समाज बांधवे भाग घेवंक म्हूण हे समयार रिक्वेस्ट करता। तवळ विसोरना काती रुचिलयम 2025 एमचाईतारा एप्रिल 27 ताक संजोळे 3:30 सुगुनु रात्री 9 गंట भितर 9:30 भितरी नंदावनम ऑडिटोरियम AN-पुरम आलपुळ सर्व समाज बांधवांनी गावांतू परगावांतू आशिल्ले सर्व समाज बांधवांनी हे भक्ष्य विपणन मेळ्यांतू भाग घेवंक म्हणून विनीत जानू अभ्यर्थन करून रब्बेदा सर्वांक नमस्कार।